गीत रोजून गाया आमचे खातीर जोरया ताणे करून दाखयल्या सर्वेस्पराच्या मना संतोषान हे गीत गायता सर्वेस्पराच्या मना संतोषान हे गीत गायता. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमच्या बावतिस्मान आमकां नामकरण जाता. ह्याच नांवान आमकां वळखतात. जेन्ना कोणाचें नांव घेता ताचो उपकार आमच्या मुखार येता. आयचो सेवाधर्म देवाच्या नांवाची व्हडवीक वळखूंक हुस्कायता. देवाच्या नांवाक फावो तो मान दिवंक ह्या मिसान कृपा मागुया. आणि आमच्या भयणीन उद्गारलोली कल्पना आमचे नदरे मुखार दवरून हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो उगडास करुया आनी बक्षणे आमकां मागुया. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, तुझे नाव पवित्र, तुझे नाव श्रेष्ठ, तुझे नाव उत्तम, तुझे उतर सत. हे आमी जाणा आसतना पासून तुझ्या नांवांक फावो तो मान दिवंक आमी फाटीं रावल्या. नाका थंयसर तुझ्या नांवाचो बेमानान दुरुपयोग करून तुझे नांवांक मान दिवंक आमी चुकल्या. आमकां भुगोस. सोम्या काकलूतकोर. सोम्या काकलूतकोर. क्रिस्ता काकलूतकोर. क्रिस्ता काकलूतकोर. सोम्या काकलूतकोर. सोम्या काकलूतकोर. सौर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. थोड्योच घडयो गिरावन आमच्या खासगी इंतेसावा खातीर भाग्योन जेरोमाचे मजतीन मागुया. आयचे हे नोवेन भेटयता एरिस्टोबुलो डी मेलो. देवान ताच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक भाग्योन जेरोमाचे मजतीन ताचे पासत मागुया. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, पवित्र समृद्धीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनीक पेल्याच्या मोगाचेर थारायले. तुज्यो आज्ञा पाळून सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. उपदेशकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. तरणाट्या, तुज्या तरणाटपणार कुशाल बोरीत जिये आनी तुजे तरणे पिरायेर तुजें काळीज कुशालकायेन उलासूं. तुज्या काळजाचे अंतरेकान परमणे जिये आनी तुज्या दोळ्यांची आशा छाती पावय. पूण हें सगळ्यां कोन्या पासत देव तुका नितीक उबो कोत्तलो म्हूण लक्षांत दवर. तुज्या काळजांतलो हुस्को काड आनी तुजे कुडींतली दूख पयस कर. तरी तरणाटपण काळ्या केंसांची पिराय पोलकी बोडाय. तुज्या तरणाटपणाच्या दिसा तुज्या रोसणाराचो उगडास कर. कित्याक वायट दीस येवचे आसात, म्हाका कसलें सूख मेळना अशें म्हणपाची वर्सां लागीं पावल्यान सुर्या उजवाड चोंद्रीम आनी नोखेत्रां काळकी जावची आसात आनी पावसा उपरांत कुपां परतून येतलीं. तेन्ना गोर राखतात ते कडकडटले आनी बळवंत मनीस बागवतले. तेन्ना बायलो दळूंक बसच्यो नान, कित्याक तांकां किडकिड्यांतल्यान दिसाचो उजवाड येवचो ना आनी बायलीं दारां धांवतलीं आसतलीं.
तेन्ना गिरणीचो आवाज मोंड जातलो, सुकण्याची चिवचिवणी थांबतली आनी सगलीं गायनां बंद पडटलीं. तेन्ना दोंगरार चडून वचून मनीस भियेतले आनी वाटेर लेगून चलोवंक थरथरतले. तोरी बाडां झाडां फुलां तोळपट भरून जोड जाला आनी जिरकुटांत फळां जातात आनी मनीस आपल्या सासणाच्या घरा वेता आनी रुदोवन करपी रस्त्यार फिरतात. मागीर रुप्याची दोरी तुटतली आनी भांगराची दिवली फुलतली आनी जोरीत कोळशाचे जातले कुडके आनी बायेची गाडी मोडटली. तेन्ना धूल एक पावट जमनींतली आडी कोशी जमनीक परततली आनी देवाक दिल्लो जीव तांचेशी परतून वेतलो. पोळकेपणाचें पोळकेपण उपदेशक म्हणटा, सगळेंच पोळकेपण. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो. मनशाच्या पुतां दुवानो चलात पोत्तून ह्या एकाच उतरान मनशांक तूं पोत्तून मातयेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पार सोरून वेता, अशीं तुज्या दोळ्या मुखार 1000 वर्सां. जबाब, सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो. उठच्या वेळाचें सोंपण कशें फुलत्या तोंडावरी मनशाचो जीव तूं नाच करताय. सकाळचें तें किल्लोता आनी वाडटा, सांज पावली म्हळ्यार बावून सुकता. जबाब, सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जानवाय. पोतून ये सर्वेस्परा, केन्ना पर्यान रागा बोरीत रावतलोय. तुज्या चाकरांचे तुका चुरचुरे दिसूं. जबाब, सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो. दीस उजवाडटाना तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमी उल्हासशें कोर. सर्वेस्पराचें भलेंपण आमचेर देवूं. आमच्या हाताचो वावर सुफोल कोर. होय, आमच्या हातांच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जबाब, सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेन तूंच आमचो आसरो. उद्गाराक उबी रावया. Salve sporak soy, salve sporak soy, salve sporak soy, salve sporak soy, salve sporak soy. आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरण परजोडायलें. Salve sporak soy, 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 salve sporak soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माते वापर मळे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका. आनिकूय पुर्विल्ल्यांक सांगलोलें तुमी आयकलां, सोपूत मोडूं नाय, पूण सर्वेस्पराक तुवें दिल्ल्या सोपुताक पाळो दी. तर हांव तुमकां सांगतां, सोपूत दिवचोच न्हय, जावं सर्गीच्यान कित्याक देवाचें शिवासन तें, जावं प्रितुमेच्यान कित्याक ताच्या पांयांची मोनोय ती, न्हय म्हूण जेरुजाल्याच्यान कित्याक व्हडट्या राजाचें शार तें. तुज्या माथ्याच्यानूय सोपूत दिवं नाय, कित्याक तांचो एकूय केंस
धवो वो काळो तुज्यान करूंक जायना. तुमचें उलोवप इतलेंच जावं दी. होय जाल्यार होय, न्हय जाल्यार न्हय. ह्यावन वगळें तें सगळें वायटोव्या कडल्यान येता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, सर्वेस्पराचें पवित्र नांव बेमानात घेवं नये हो आयचो विशय आमचे मुखार दवरला. तर हो विशय एके वाटेन आमचे नदरे मुखार दवरून दुसरे वाटेन हो सेवा दवरून ल्हानसो नियाळ आमी करुया. इश्टानो, आयज काल सगल्या लागीं मोबायल आसात. व्हडल्या लागीं आसात ते आसात. धाकट्या सुपुल्ल्या पोरां लागीं लेगून इस्कॉलाक प्रायमरीक शिकतल्या भुरग्यां लागीं माय पाय मोबायल दिता. म्हाका उगडास आसा, हांव कॉलेजीक आसतना पासून म्हजे लागीं मोबायल आसोंक ना. आतां प्रायमरीक शिकतल्या भुरग्यांक माय पाय मोबायल दिता. आनी जर तर माय पाय लागीं हांवें विचारलें ह्या सुपुल्ल्या भुरग्यांक मोबायल कित्याक माय पाय म्हणटात, फादर, फॉर सेक्युरिटी रिजन्स वी गिव देम मोबायल फोन्स. कसली सेक्युरिटी म्हाका खबर ना, पूण तांची सेक्युरिटी म्हणल्यार आमकां CID जावचें पडटात. कित्याक म्हणटा, गेल्ल्या वर्साची गजाल, वेदी सेवकाची जमात आसली आनी कोण तरी ल्हान भुरगे मोबायल घेवन आयले. ताचो मोबायल कोणे तरी कुशीक आसलोल्यान काडलो. भुरगें रडत म्हजेशी आयलें आनी म्हणूंक लागलें, फादर, समबडी रॉब्ड माय मोबायल फोन. आतां कितेंय तरी मोबायल कशे भाशेन तो सोदूंक जायो. ताचे कुशीक आसलोल्याक हांवें विचारलें, तुवें ताचो मोबायल काडला? ना फादर, गॉड प्रॉमीस फादर, हांवें ताचो मोबायल काडूंक ना. दुसरे सायडीन आसलेल्या लागीं विचारलें, बाबा, तुवें ताचो मोबायल काडला? तोवूय म्हणूंक लागलो, ना फादर, गॉड प्रॉमीस फादर, आय स्वेर फादर, आय हॅव नॉट टेकन हर मोबायल. बरें आसा म्हणलें. त्या भुरग्याक विचारलो, तुजो नंबर कितें? नंबर घेतलो आनी फोन मारलो. ताचो फोन वायब्रेटरार आसलो. दुसऱ्या लागीं मोबायल आसलेलो. फोन वाजलो. फोन सांपडलो. त्या भुरग्याक हांवें विचारलें, तुवें आतां देवाच्या नांवान म्हणलें, आय स्वेर फादर, गॉड प्रॉमीस फादर, हांवें मोबायल काडूंक ना. देवाचें नांव तुवें घेतलाय, तरी पासून फोट मारताय. अशें तुवें कित्याक केलें? इश्टानो, तो भुरगो अशें म्हणूंक लागलो, फादर, जेन्ना घरा लागीं कितेंय सांगता, मामी म्हाका फकत रोखडेंच सांगता, देवाचें नांव घेवन सांग, तुवें काडूंक ना म्हणून. इस्कॉलांतूय भुरगीं म्हणटात, से गॉड प्रॉमीस दॅट यू हॅव नॉट रॉब्ड इट. हें आयकोन म्हाका गमोन आयलें. हें ताची सुवयर पडलां म्हणून. देवाचें पवित्र नांव बेमानात घेवं नये आयचो विशय आमचे मुखार दवरला. आयज आमी आमकांच विचार करुया, हांव देवाचें पवित्र नांव बेमानात घेता काय? इश्टानो, आमच्या आवय बापायचें कोणें तरी नांव घेतलें जाल्यार आमकां राग येता. आमच्या आवय बापायक कोणें कितें म्हणलें जाल्यार राग येता. आमी लेगून आमच्या आवय बापायचें नांव घेनात. मामी, डॅडी असल्या नांवान, माय पाय असल्या नांवान तांकां मान दिवचे खातीर ह्या उतरांनी तांकां पाचारतात. आवय बापूय जावन, ती आवय बापूय जावन असल्या उतरांनी तांकां आमी उलो करतात जाल्यार सर्वेस्परा देवाचें नांव तुज्यान आनीक म्हज्यान घेवंक जाता काय? देवाचें नांव तुज्यान आनीक म्हज्यान घेवंक जाता काय? म्हाका जाल्यार दिसना. आनी भोव करून जेन्ना तूं देवाचें नांव बेमानान घेता, हें व्हड पातक की आमी हांगासर चुकता. इश्टानो, देवाचें नांव पवित्र नांव. देवाचें नांव सगल्या परस श्रेश्ठ नांव. देवान संवसार रचलो. देवाचें उतर सत. देव म्हणल्यार सत. आनी जेन्ना तूं फटिंगपणाक लागून, नाळ बुदीक लागून देवाचें नांव उजाड करताय, तूं देवाच्या नांवाक मान दिनाय. जेन्ना तूं सोपूत घेताय आनी सोपूत मोडटाय, तेन्ना तूं देवाच्या नांवाक अपमान करताय. हें आयच्या सेवा धर्मांत आमकां मेवता. जेन्ना तूं जुरामेन दिताय कोणाकूय चेडवाक चेड्याक चेडवाक, आनी जुरामेन तूं मोडटाय, काजार तो साक्रामेन तूं इबाडटाय, कित्याक जुरामेन दिवन तुवें घेतलोलोय तो इबाडटाय जाल्यार इश्टानो, हे परी आमी देवाचें नांव खाला उडयता. देवाच्या नांवाक मान दिना. आयज आमी आमकांच विचार करुया, हांव देवाचें नांव बेमानान घेता काय?
देवाचें नांव हांव बेमानात म्हज्या जिवितांतल्यान हांव घेतां काय विचार करची गरज. जर तर तुजें चिंतप असलें जालां, तुवें असली गोत तुज्या जिवितांत आपणायला जाल्यार आयचो सेवादोर आमकां आमचें जिवीत बदलूंक देवाच्या मानाक देवाच्या नांवाक मान दिवंक आपयता. तर हे सेवाधर्मांत वांटो घेतना आमच्या जिविताक आमी कितें आपणावया. पयली सुवातेर इश्टानो, देवाचें नांव सोत, देव पवित्र हें मानून घेवया आनी बेमानान देवाचें नांव आमी घेवचें सांडुया, देवाच्या मानान लेखुया. दुसरे सुवातेर जे परी आमी देवाच्या नांवाक मान दिता, आमकांय चड एकल्याक नांव दिलां, कोणाक फ्रांसीस, कोणाक आगुस्तीन, कोणाक रिता, कोणाक फातिमा, आमकां नांव दिलां. आमचें नांवकरण बावतिस्माच्या दिसा केलां, पूण जाय ते फावटी आमी लोकांक आड नांवां घालता. थोड्यांक तो भेंडो, तो शेवटो, तो हो, तो कोलो असल्या आड नांवांनी लोकांक पाचारता आनी त्या मनशाचें नांव इबाडटा. दुसरे सुवातेर ज्या मनशाक ताच्या आवय बापाय नांव दिलां त्या नांवान त्या मनशाक उलो करुया, ताचें नांव राखुया. तेन्ना आमी अशें करतल्या तेन्ना आमी पेल्याच्या नांवाक मान दितल्या, तेन्ना आमी देवाचें नांव राखूंक पावतल्या. तर हे सेवा धर्मांत वांटो घेतना देवाचें नांवाक मान दिवया, देवाचें नांव राखुया. दुसरे सुवातेर आमच्या भाव भयणाक मानान लेखूंक तांचें नांव राखूंक आमकां सगल्यांक कृपा आनी बळ ह्या सेवा धर्मांत भाग्योन जेरोमाचे मजतीन मागुया. Sobab dila, sobab sounding, jivitatso, bogan kele, bedorezo, Baba tujhe, udor manta, mogan tuka, jivit vomta. Baba tujhe udor manta mogan tuka jivit vomta. म्हज्या भयणी भावानो, हे म्हज्या आनीक तुमचें बलिदान सोद पोद वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोयमेक आकांक्षेच्या दावा सर्वेस्पर मानून घेऊ. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुजे पोरजेची देणी प्रोत्सोन जावन मानून घे, की बदलून जेजूच्या कुडी रक्ताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडोवन दितलोय म्हूण आमी भावार्थान सोत मानता. तो ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळोसो कर म्हूण आमी मागता. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोद वेदारा आनीक सासनाच्या देवा, सोर काळी आनीक सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या वावार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण पुरगोडटा. हेर बरवशान ताच्या मोहिमेवून येण्याक अंतरेकता. देखून आतां देव दुतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दोलबराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र.
तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोत तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परीं जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनीक हातलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गोड परगटुया तुज्या जेजू खुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरे आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पोळ जोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अशा कुवारमारी देवाचे माये सांगाती भाग्यवन धर्मदूता आनी सर्वकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनीक वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान अंतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटवी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटान सांबाळ जो जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती द्या देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ती देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली
आत्मीक कोम्याव मोज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव चड मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे बो अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोट सोरूंक म्हाका केदीस निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनीक बळ दिताय. आमच्या असोक्तायेंत लागून परतून परतून आमी पडटाव तेन्ना ह्याच बळान तूं आमकां दोयेन उबार आनीक सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणांत आमकां मेळटा तो सोडवणेचो फोड आमचे जिणेचे चालीन आमी भोगूसो कोर. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. नोवेनाचे मागणी. देवा आमच्या बापा जेजू, तुज्या उपुरबायेच्या पुताचे नांवी पवित्र आत्म्याचे पदवेन आनी कृपेन आमी तुका वोन दितां आनी दिन वाचतां आनी तुका आमच्या त्रित्वी देवाक आमचें समर्पण करतां. जेजू, आमच्या सोम्या आनीक सडवणणारा बागेवन जेरोमा परी पवित्र पुस्तकाचे मोगी आमकां कर. दिसपट्टी देवाचें उतर वाचून तुका अदीक आनी अदीक आमी ओळखूंक पावूं आनी तुज्या मार्गदर्शना प्रमाणे आमचो भावार जिवाळ सांबाळून आमचे फुडले पिळगेक पसरावंक आमकां तूं कृपेन भर. पवित्र आत्म्या, तूं प्रमाणीकपणाची जोर दर एका फिरगोजकाराचेर ताच्या कुटुंबाचेर तुजे कृपेन बदलोली बेसांवान देवय. आमचे गोराबे तुजे भक्तीन पवित्र कर. आमच्यो ल्हान क्रिस्ती समुदायो भावार्थान उखोण बरवशाचे जिवाळायेन आनी मोगाच्या एकचारान थिराय. आंकवार मारी सर्गीचे माये आमकां सदांच तुज्या आसऱ्या खाल बाळगून दवर. सगल्या वायटा विघ्नांतली कोरोना व्हायरसाचे पिडेंतली आनी पातकांतली आमकां निवार. आमच्या दिसपट्ट्या गरजांनी उदीक करून दूख कोश्ट आनी संकोश्टा वेळार तूं आमकां पाव आनी बापाचो सुभां आशिर्वाद आमकां मेळय. ह्या वेळार थोड्योच घडयो गिरावन आमची मागणी देवाक बागेवंच्या रोमाचे उद्देशी उबारुया. हे सगळे आमचे आवडे देवा बापाक उबारून आमी बापाचो आशिर्वाद मेळोवया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दो नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोत तुजे थंय आसा. ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां आमेन. भाग्यवंत रोम आमचे पासत विनंती कर. सर्वेस पोत तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
पुस्तकाच्या मोग्या देवा उदक वाचूंक शिकय देवा मोगान काळजां पेटय देवा उदक वाचूंक शिकय देवा मोगान काळजां पेटय ताण्याचेर झुजूंक शिकय भाव भयणांक स्वर्गार पावय ताण्याचेर झुजूंक शिकय भाव भयणांक स्वर्गार पावय सांजेरोम आमच्या आस्काऱ्याक पवित्र पुस्तकाच्या मोग्या सांजेरोम आमच्या आस्काऱ्याक पवित्र पुस्तकाच्या